कढी नाल्लाची कढी, शीत, मेथीची भाजी आणि दिवो माझो. पूजा केली, बाटली फ्रिजान दवरलेली, ती थंड हाडलेली, आता जाली गरम. परत फ्रिजान दवरपाचें. आनी हें सांसव करपाक आंबाडो फोण्ण घातली, कांतून दवरला. आतां कोणागेर वचपाचें आनी वांटपाचें सांसव म्हटल्यार हे आंबाड्याचें तें आमी हे कशें करता, सोय आनी फोण्ण बी घालून सांसवाची. ससपा हिंग घालून फोण्ण करून सांसव म्हणटा आमी गोंयचे. आमली एकूच मेळ्ळी म्हाका उदकाक गेल्ले कडेन काल. आतां सांसव करतलें. कांतून दवरला, एका फोण्ण मारली. आतां वांटपाचें, इल्लो गोड घालपाचो आनी तें घालपाची. मिरसांग, नाल्लाची सोय वांटून. आनी हें पळय दनपारचो टायमाक हांव हे कडी शीत आनी मेथीची भाजी हाडला, ती केली.